ह्या दिसांनी गोंयांत खुबसो टॅक्सीचो इशू चालूच आहा. आयज मंत्रालय आनी सीएमाची मिटींग जाली. तितून कलंगूटचो एमएलए मायकल लोबो, मांद्रेचो एमएलए जीत आरोलकर आनी बाकीचे जे टॅक्सी ऑपरेटर्स आहा ते आसले. हितून सीएमान तांकां एक एश्योरन्स दिलो की जे ओला आनी उबर जे टॅक्सी एप आहा ते गोंयांत येवचे ना म्हणून. फाटल्या दिसांनी खबरूच आसतले ह्या टॅक्सी एपाक लागून गोंयांत खुबसो इशू चालू आसलो म्हणून. तशेंच बाकीचे जे स्टेक होल्डर्स आहा, हॉटेल ओनर्स आहा आनी बाकीचे जे एमएलएज आहा गोंयचे तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन हो इशू आहा ते रिसॉल्व करतले म्हणून सीएमान आयच्या हे मिटिंगेन तांकां एश्योरन्स दिला. लोकांनी कन्फ्युजन करून घेवचें न्ही. एग्रिगेटरा खातीर काडलेली गायडलायन हांगा खंयसून ओला उबर हो खंयसर हांगासर येयना. ओके, आमकां सिस्टम सगळी जर जाग्यार उडोवपाक जाय, सगळ्यांक विश्वासान घेवनूच आमी हो विशय जो आहा पळय सोडयतले. हांव परतूय सांगता, सगळ्या स्टेक होल्डर इन्क्लुडींग टॅक्सीवाले आसतले, हॉटेलवाले आसतले, ह्या सगळ्यांक आनी आमचे आमदार आसतले, हांकां विश्वासान घेवन ओला उबर कशीच येयना हें सामकें विश्वासान सामकें थंड तकलेन धरचें सगळ्यांक. टॅक्सी इशू मेन थींग आहले टॅक्सीकार भावांचे की ओला उबर येता म्हणून तो एक भंय आसलो. तो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर क्लियरली सांगला ओला उबर आनी भायले एग्रिगेटर कोणूच येयना, फक्त एक सिस्टमान येवपाक जाय, इक्वल रेट्स जावपाक जाय. ते इक्वल रेट्स घेवपाक आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाची एंटायर मिटींग घेतलेली रिगार्डींग टॅक्सी इशू. सो आतां ते सगळे इक्वल रेट्स करपाक म्हणल्यार ते सुद्दां सगळे टॅक्सीकार भावांक कॉन्फिडन्सान घेवन म्हणजे तेंच्या स्टँडांचेर ते कितले रेट चार्ज करतात तेंच्या ते रेट्स तेंचे घेवन हांगासर आमी टुरिजम डिपार्टमेंट ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान ते इम्प्लिमेंट करपाचो प्रयत्न करता. सो ओवरऑल डिस्कशनाक इतलें की सगळे टॅक्सीकार भाव आमचे आख्खे गोंयचे आहा तांकां विश्वासान घेवन कितें ते फुडलो स्टेप घेतले. पळयतात GNH. पळय गो, शी पाड पोडू हांचे, कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा तूं चड चिंतू नाका, राव. हे पळय सगळ्यान शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आनी पौष्टिकतेची हमी, आनी त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेलां आनी बरेच प्रॉडक्ट्स. अशें जशी आवयची माया जायना कमी, पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. पंचामृता.